माझें नांव समीर सय्यद, हांव एक वायल्ड लायफ रेस्क्युअर. आयज आमी हांगासर एक नागपंचमी बद्दल उलयतले. नागाक कित्याक आमी पुजता ते. नागाक पुजपाचें कारण की तो एक देवूत मानता आमी तेका. तो आमच्या हुंदरांक खावपाक येता आनी कितें तो आमच्या देवाच्या गळ्यानूय आहा. आमी तेका देव मानता, तेका आमी पुजता. आनी आमच्या गोंयांत डिफरंट टायप आमी तेका पुजता. जशें आमी नागपंचमी दिसा पातोळ्यो करता, ते पातोळ्यो करता आमी. तेज्या निमतान आमी आयज पातोळ्यो खाता गोड गोड कशी. आनी महाराष्ट्रान डिफरंट करता, म्हणजे आपले आपले एक स्टेटीन डिफरंट एक पद्दत आहा तेका मनोवपाची. म्हणजे नागपंचम मनोवपाची डिफरंट एक पद्दत आहा. आमी मनयता कित्याक बाबा आमी तेका प्रोटेक्ट करूंक जाय. थोडे म्हणटात कितें सोरोप दूद पियात, आमी तेका दूद घालता. तो एक्चुली दूद पियाना, नाग केन्ना दूद पियाना. ते एक्चुली मॅमल्स जावं आमचे उंदीर ते खाता. ते गारुडी कितें करता, तांकां धरता 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने उपाशी दवरता आनी तेंचें तोंड शिंवता आनी तेका हाडटात आनी लोकांच्या फुडल्यान दवरतात की तेका बाबा पयशे घालपाक जाय तेका. सो आमी कितें करता, तेका व्हरता आनी दूद पियेता. तो उपाशी पोटान कितें करतलो, तो दूद पियेतलो. दूद पिवन तो एक 15 दिसां भितर मरता, कित्याक तेका दूद डायजेस्ट जायना. एसीड म्हणजे अशें की तांकां निमोनिया जाता दुदान. ते उंदीर खावपाचे जानवरां, म्हणजे रेप्टायल्स जे उंदीर खाता ते दूद पियेना. एक अंधश्रद्धा आहा. आमी तांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर आमी हो दीस मनयता की बाबा तो देवाचो, सो ताका आमी प्रोटेक्ट करया. तसो एकूच स्वरूप न्हू, जशें की जितलेच रेप्टायल्स आहा, जितलेच जानवरां आहा आमच्या रानांत जावं खंयसर येता घराच्या सायडीक, तांकां आमी प्रोटेक्ट करचें. आमी श्रावण म्हयन्यान फक्त एकूच दीस मनयता आमचो हो नागपंचम. बाकीच्या स्वरूपांक आमी विसरता. सो सगळे देवाचेच स्वरूप, आमी तांकां प्रोटेक्ट करूंकूच जाय. सो तशें करून आमी हांकां प्रोटेक्ट करपाचें काम करचें. आनी आदल्या काळान ऋषी मुनींनी तांकां प्रोटेक्ट केलेले आहा. तशें येवाळके म्हणनाका, तशें आनी जानवरां म्हणनाका, कित्याक तेंची जी पॉप्युलेशन आहा तें कमी जायत वयताली पयलीं जानवरां खातीर, आनी उंदराची पॉप्युलेशनां वाडटाली. उंदीर घरान येवप म्हणल्यार सोरोप तेज्या फाटल्यान येवप. आमी ते श्रद्धेन आमी उंदराकूय देवूच मानता. तो गणपतीचो वाहन एक, तो घरान येता आनी आमचें कितें खाद्य कितें आहा बरे कपडे तेका चांचयता आनी पिड्यार करता. सो तांकां प्रोटेक्ट करपाक एक नाग जावं दिवड हें स्वरूप आमच्या घरान येता आनी ताका ते उंदरांक खावपाक येता. सो आमी कितें करता, स्वरूप घरान येयलो, थोडे भियेतात, थोडे भटा कडेन वयता प्रसाद आमच्या देवघरान. स्वरूप कित्याक येयलो, नाग येयलो जाल्यार ते सांगतात आमच्या घरान नाग येयलो, कित्याक येयलो, आमचें कितें चुकलें, अशें क्वेश्चन करतात. आमकां सुद्दां खुबशे क्वेश्चन केला, तांदूळ मंत्रून दी आपल्याक. आमी म्हणटा आमी तसलें कांय करना, आमी फक्त तुका दिसता जाल्यार ताका धरून व्हरता. थोडे धरून व्हरल्या उपरांत ते शांत जातात, म्हणटा बाबा हां एक गेलो. पूण मागीर ते कितें करता, वयता भटा कडेन वयता, दोरो घेता जावं तांदूळ घेवन येता, घराच्या देगेक मारता. सो ते एक्चुली एक अंधश्रद्धा आहा आमच्या हितून. हांव जर रेस्क्युअर म्हणल्यार 12 वर्सां जाल्यार रेस्क्यू करता. एक अंधश्रद्धा आहा तितून की हांव बिलीव करना. ते येता कित्याक उंदराक लागून येवप, उंदीर खावपाक. जावं उंदीर आहा थंयसर आनी उंदराची पॉप्युलेशन सोरपाक चड फास्ट जर वाडटा. मग ते 15 म्हयन्या 15 दीस म्हयन्या 25-25 दिसांनी पोरां काडटा. सो तेंचें पॉप्युलेशन वाडटा म्हणल्यार हे कंट्रोला खातीर आमचें हें स्वरूप घेवप. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की जाता इतलें नागपंचमी दिसा हांकां दूद घालच्या जाग्यार हांकां प्रोटेक्शनाचें काम करचें. सगळे सोरपांक, अशें सोरपांकूच न्हू, सगळे जितले जानवरां आहा तितले तांकां प्रोटेक्ट करचें. तुमकां कॉल येयत आसता ह्या टायमार कित्याक म्हणून येता, तेंची रोहीण आसता? रोहीण म्हणल्यार कितें, आतां रोहिणीन सोरोप आसना, आयत्या बिळार नागोबा म्हणटात. ओके, ते बिळान कितें आसता, उंदीर वयता. सो ते उंदराच्या फाटल्यान मागीर सोरोप वचप आनी ताका जर घर आवडलें म्हणजे रोहीण आवडली जाल्यार तो रोहिणीन बसता वचप, म्हणजे ताका खावपाक मेळटा थंयसर रोहिणीन. सो ताका खावपाक मेळ्ळें म्हणटकीर कितें आहा, तो थंयच्यान वचना. ताका 8 दिसांनी 15 दिसांनी जर खावपाक मेळटा त्या रोहिणीन रावप. आनी केन्ना लागीं गेले रोहिणीच्या जाल्यार थंयसरल्यान तो वयर सरप, म्हणजे भायर वचपाक ट्राय करता जाल्यार मनशाक पळयल्यार परत भितर. लोक म्हणटा कितें मागीर रोहिणीन सोरोप आहा. सोरोप रोहिणीन आसना, तो फक्त आपल्या खाद्या खातीर भोंवता ह्या सायडीक त्या सायडीक. बट आतां तुमी पळयत जाल्यार तुमी कितले ट्रेनींग घेतलेलें आसा हाका, खूब टायम लागता ट्रेनींग घेवपाक. बट आमी पळयत जाल्यार लोक आतां दिसता आमकां खंय तरी सोशल मिडियाचेर वा बाकीचे आपूण स्वता रिस्क घेवन हें करपाक सोदता, तेंचेर कितें म्हणपाक सोदता तुमी? तेंचेर म्हाजें म्हणणें आहा की ते अशें करचें न्हू, कित्याक आमी करता म्हणल्यार आमकांय आमची रिस्कूय आहा
आमी अशें ना की वेल ट्रेन्ड असं वेल ट्रेन म्हणल्यार एक्सपर्टी ना तितले हां. फाल्यां सांगूंक शकना हांव रेस्क्यूआक कॉलाक वयता फाल्यां हांव सांगूंक शकना हांव सारकोच एक्सपर्ट आहा म्हाकाय बायट जावंक शकता सो हांव मागता रेस्क्युअरा कडेन की बाबा आमी जे रेस्क्यू करता ते पळोवन तुमी ट्राय करचे न्हू कित्याक तितून तुमच्या लायफाकूय रिस्क आहा आमकांय आहा तशें ओके आनी दुसरें म्हणटा की थोडे रेस्क्युअर आहा अरे तो अशेंच धरता पोती हाडली घातली धरली आनी गेलो तशें ना ताका खुबशीं वर्सां लागता ओके ट्रेन जावपाक आनी मेन थिंग आयडेंटिफाय करून कळोंक जाय कसलो सोरोप विशारी खंयचो बीन विशारी खंयचो ते आयडेंटिफाय करून मेन कळोंक जाय ओके कोणाक चापलो बिबलो जालो जाल्यार पयलीं कितें करचें तेंच्यांनी विशारी कोण तरी बांदतात आनी हें कशें इतलें बरें ते आदले काळांनी पयलीं डॉक्टर्स इतले नासले हॉस्पिटलूय तितले नासले तेन्ना ते डॉक्टर कितें करी म्हणजे कोणाक घास मारलो ते पयलीं टायट बांदताले पांयांक घास मारलो जाल्यार ते टायट बांदताले पांयांक आनी मागीर ताका डॉक्टरा कडेन व्हरप एक्चुली ते रॉंग डॉक्टरान आतां प्रूफ करून दाखयला की ते रॉंग म्हणून बांदप नासता बांदप नासता बांदले जाल्यार कितें आहा तुजो तो हातीक जर हांगा पोटा कडेन हांगा घास मारला जाल्यार हांगासर तें टायट बांदले जाल्यार तुजो ब्लड फ्लो जायना आनी तुजो विश जे आहा पळय ते तुजे हितून नफ्सान वचपाचें चालूच आसता पूण तुजो जो टिश्यूज आहा तो डॅमेज करून उडयता हांगासर फुलता सारको सुजता काळो पडटा विश एक्चुली प्रोटीन तेंचो पूण ते तुज्या मांसान सगळे काळे करून उडयता मांस आनी सुजता आनी तूं सडनली जर तुवें सोडलें जाल्यार तुका डायरेक्टली एटॅक येवपाचे चान्सीस आसता ओके डॉक्टरान त्या खातीर सांगलां की बांदपाचें न्हू जाता इतले बेगिना ते हॉस्पिटलान हाडचे ओके आनी सेकेंड मेन थिंग म्हणल्यार की ते सोरोप खंयचो घास मारलो तो आयडेंटिफाय करचो म्हणजे हो जो कोणा कडेन फोटो आहा मोबायल आहा आयज काल सगळ्यां कडेन मोबायल आहा तेजो फोटो मारचो ते फोटो मारपाचो आनी ते पेशंटा वांगडा तो घेवन वचपाचो आनी डॉक्टराक दाखोवपाचो की अशें ट्राय करपाचें आनी ताका पोतयेन घालून बांदून जावं मारून व्हरपाचो ट्राय करपाचें न्हू नाल्यार कोण रेस्क्युअर आहा नियर बाय कोण रेस्क्युअर आहा जाता इतले बेगीन आयज काल सगळ्यात गोंयान रेस्क्युअर आहात खुबशे आमचे एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाचे रेस्क्युअर्स आहा ऑल ओवर गोवा महाराष्ट्राय आहा आमच्या कर्नाटकय सो तांकां कॉल करचो नाल्यार तुमकां जर नंबर गावना रेस्क्युअरांचो जो 100 डायल करचो तांकां ते पुलिसांक नाल्यार 108 डायल करचो नाल्यार 1926 आतां टोल फ्री नंबर येयला आमचो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो तांकां सुद्दां डायल करून नंबर घेवंक शकता कितले वगत पर्यंत उरूं शकता कोण मारलो बिल्लो जाल्यार अशें म्हणटा की रोखडेच तुमी दोतोरा कडेन धांवचे आनी हें करचें कितलो टायम पर्यंत उरूं शकता ना म्हणल्यार पळय जो मनशाक जाणा जो मनीस जाणा सरपा बद्दल ताका घास मारला तो मनीसाचेर डिपेंड आहा इम्युन सिस्टम तो कसो कितें रिएक्ट करता स्नेक बायटाचेर डिपेंड तो कसो रिएक्ट करतलो थोड्यांक कित्याक घास मारलो केन्ना केन्ना स्नेक सोरोप जे आहा कोबरा जे आहा घास मारता पूण ड्राय बायट करता ओके विश सोडिना कित्याक तांकांय खबर आहा तो विश तेज्या आंगान सोडून ताका कांय फायदो जावचो ना कित्याक तो ते खावंक शकना न्हू केन्ना केन्ना दांत लायतात ते दांत लायल्या उपरांत थोडे म्हणजे कितें आमकां खबर आहा कसले बायट म्हणटा ड्राय बायट ओके दांत लायता आनी सोडटा केन्ना केन्ना मारतात बेश्टोन मारता बेश्टोच मारता सो आमकां खबर आहा तेज्या बद्दल सरपा बद्दल बाबा कशें कितें आसतलें ओके आनी बायट जाले त्या जाग्यार ते मार्क्स आसतले दांतांचे ते ड्राय बायट आनी थोडे कितें ड्राय बायट सुद्दां जालो जाल्यार भियेतात आपल्या आंगान आतां म्हणजे एक भंय निर्माण जाल्लो आहा लोकांच्या हितून सोरोप रोकडोच घास मारले की मनीस रोकडोच मरता तशें कांय ना ना म्हणल्यार 2 वरां लागता मनशाक 2 वरां भितर तेणी पावपाक जाय नॉर्मल मनीस जर शांत रावत म्हणजे भियानासतना जाल्यार 2 वरां ते 2.5 वरां ताका लागता आनी एवरेज जर म्हणजे असो घास मारलो आपूण भियेलो आनी धांवपळ केली जाल्यार तो विश नासतना एटॅक घेवन मरपाचे चान्सीस आहा ब्लड सर्क्युलेशन फास्ट जाता एटॅक येवपाचे चान्सीस खूब आहा